फलोत्पादन दुकानाविशीं कागाळी नोंद करपाक विभागा कडल्यान हेल्पलायन क्रमांक जाहीर केला। फलोत्पादन दुकानाचेर कोणी इबाडिल्ली वा बाविल्ली भाजी विकतना दिश्टी पडलो जाल्यार फोटो मारून हेल्पलायन क्रमांकाचेर धाडचो। त्या दुकानाचेर उपरांत कारवाय जातली अशें फलोत्पादन विभागाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेठ हाणें कळीत केला। गोंयांत जी भाजी हॉर्टिकल्चर सप्लाय करता तेजी क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी, क्वॉलिटी आनी प्रायस कशें आसा, किफायती आसा काय ना, तुमकां दिसता न्हू आतां की क्वॉलिटी जी येता ती बरी आसा अशी आहा काय ना, तुमकांच प्रश्न करता तुमी ना। थोडे म्हणटा कितें कांदे बिने कुसके मेळटा प्लीज ओपन ना, थोडे म्हणटा कितें कांदे बी कुसके मेळटा म्हणजे कांदे म्हारग तशें जाल्ले मेळटा पाहिजे। कांदे म्हारग जाल्ले तेन्ना आतां तशें आसा काय म्हणटा आता सध्या तर सद्या मेळटा मदीं मदीं निमाणो स्टॉक सगळो कुसलेलो आसता बी अशें तशें ना। आमी एक नंबर हे केल्लो आसा आनी त्या नंबराचेर समजा डायरेक्ट कंप्लेन करूंक शकता की कोणाची जरी कंप्लेन आसली अशी तर त्या नंबराचेर डायरेक्ट तुमी कंप्लेन करूंक शकता, आमकां सांगूंक शकता, इन्फॉर्म करूंक शकता, ते फोटोग्राफ धाडूंक शकता। कळ्ळें न्हू? पण आमी जे आतां सद्या कन्सिस्टन्सी इन रेट आमी सगळ्यात पेक्षा सवाय भाजी विकता ते हॉर्टिकल्चर ऑल ओवर गोवा अशी रेट चालू आहा। सर नंबर खंय मेळटलो? नंबर आतां म्हणटा कंप्लेन करता आमच्या हॉर्टिकल्चराच्या हेजेर मेळटलो। हां, तेचे आउटलेटार आसता नंबर तो। आणि तुमचे स्वतःचे सर चिंबल तुम्ही हे केले तिथून आता कितें जालां एक्झॅक्ट? चिंबल फार्माचेर आतां आमी परत नव्याने दुसरी भाजी घालपाक लागून बियाणे घातलेली आसा। कितें केल्लें कितें आसा सर काय? नवीन भाजी म्हणजे आतां भाजी आमी गेल्या वर्सा चिटकी पिकल्ली, मागीर भेंडे, तांबडी भाजी, मुळो, सगळ्या भाज्यांचे परत रिजनरेशन फ्रेश म्हणजे पावसा नंतर जमीन प्लोईंग केली म्हणजे नांगरली आनी आतां तयार करून बियाणे घातलेले आसा। आतां परत आमची भाजी येवपाक आनी सर फुलकारांचे कितें आतां? फुलकारांक कितें सपोर्ट बी दिवपाक हे आतां करपाक आमच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांची जी स्कीम काढलेली आहे विश्वकर्मा योजना, त्या विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत आमची जी फुलकारां आसा त्या भाव भयणीक आमच्या 15,000 रुपया पयलीं एक किट घेवपाक लागून म्हणून तांकां डायरेक्ट ट्रान्सफर जाता इफ दे आर एलिजिबल। त्या स्किमीक एलिजिबल आहा, एका रेशन कार्डाचेर एकट्याक ती स्कीम मेळटा आनी अशा तरेचे एका मनशान जर ते अप्लाय केले आनी एलिजिबल जालो जाल्यार ताका 15,000 ताका डायरेक्ट ट्रान्सफर जाता। तेच्या नंतर 1 लाख रुपया तो लोनाक तो एलिजिबल जाता। ते जर 1 लाख रुपया जर तेणी पे केले वर्साक जाल्यार आनीक 2 लाख रुपया ताका तो धंदो वाडोवपाक लागून म्हणून ही स्कीम मेळटा। आनी दीस लोन इज विदावट इंट्रस्ट आनी विदावट गॅरंटर अशे तरेचे लोन आहा।